आंतरराष्ट्रीय योगा दीस देशभर मनयलो. गोंयांतय मनयलो. एन.एस.एस. गोंय युनिट आनी खेळां आनी युवा वेव्हार संचालनाच्या जोड पालवान पणजेन आंतरराष्ट्रीय योगा दिसा निमतान रॅली काडली. रॅलीन पणजे तशेंच सरभोंवतणीच्या महाविद्यालयाच्या भुरग्यांचो आस्पाव आशिल्लो. योगा दिसा निमतान जागृताय करपाच्या हेतान पणजेन रॅली भोंवडली. Today, this is International Yoga Day. We are here to observe International Yoga Day. That's 21st of June. We have NSS volunteers from 12 college sections, degree colleges in and around Panjim and nearby to Panjim. And we have around 4 higher secondaries also participating in this particular rally that we are going to conduct to create awareness in the state capital, that is Panjim. So our director Prabhu Desai sir right now is addressing the volunteers, also highlighting the significance of yoga and the importance of yoga day and yoga in life. There are 15 regional centers in India, and we are governed by a regional directorate of NSS, which is located in Pune, which looks after 2 states, and most of the program comes from the government, and with great spirit we involve our volunteers and follow the programs. आमी भुरग्यां भितर योगाची अवेरनेस तयार जावची म्हणून NSS भुरग्यांची व्हॉलंटियरांची आमी रॅली काडिल्ली आसा, जेणे करून पयल्या सुवातेर तांचे भितर अवेरनेस जावची आनी ताणें वचून मागीर लोकां भितर अवेरनेस करची, असो दुहेरी हेतू आशिल्ली ही रॅली आसा. सबंद गोंयभर डायरेक्टरेट ऑफ स्पोर्ट्स अँड यूथ अफेर्स तशेंच हेल्थ डिपार्टमेंटान 12 तालुक्यांनी योगासनां आनी जे प्रोटोकॉल आसा आयुश मिनिस्ट्रीचें तें फॉलो करपाचे पावलां मारिल्लीं आसात. खूब मोठो रिस्पॉन्स आमकां हातल्यान मेळिल्लो आसा आनी खूब बरी गजाल जावन आसा. दिसान दीस गोंयान योगा करपी लोकांची संख्या वाडत आसा. ही एकदम बरी गजाल जावन आसा. ते लोकांनी करपाक जाय. आज जे फिजिकल, मेंटल, इमोशनल, सोशल हे ज्यो समस्या तयार जाल्यात ताचेर रामबाण उपाय म्हणटा तो योग जावन आसा जावं योगा जावन आसा. तातल्यान ना फकत फिजिकल डेव्हलपमेंट बरो जाता, पण मनशाच्यो भावना, मनशाची मानसीक परिस्थिती जर ताबून दवरतले, ती जर कंट्रोलान दवरतले जाल्यार योगा हे मोठें सोल्युशन आसा. हांव स्वता जवळ जवळ 35-40 वर्सां योग करता, मेडिटेशन करता आनी तातल्यान हांव सहजपणे सांगू शकता ताचे फायदे. आनी ते लोकांनी ते योगा करून, मेडिटेशन करून, प्राणायाम करून ह्यो गजाली आत्मसात करपाक जाय. तांचे भितर स्वताची अवेरनेस, सेल्फ अवेरनेस, सेल्फ कंट्रोल, सेल्फ रियलायजेशन सारकिल्ल्यो ज्यो गजाली आसा त्यो योगांतल्यान पळोवपाक मेळटात आनी ताचो दिश्टावो जाता. इंट्युशन ही मोठी एक गजाल आसा, मेडिटेशनांतल्यान मनशा भितर तयार जाता. फुडें वचून कितें जातलें हाचो अंदाज येवप, खुबश्या गजालींचो अंदाज बांदप जावं अंदाज येवप, ही जी गजाल आसा ती स्टुडंटाक किंवा नॉन स्टुडंटाक सुद्दां खूब बरी एक स्कील जावन आसा आनी ती स्कील मेडिटेशनांतल्यान डेव्हलप करूं येता. इंट्युटिव्ह पावर किंवा इंट्युशन. सो हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान तमाम गोंयकारांक उलो मारपाक सोदतां की योगासन, ध्यान, धारणा ह्यो गजाली तांणी करच्यो, मेडिटेशन मोठ्या प्रमाणांत करचें, जेणे करून तांचे बॉडी आनी मायंड ही संतुलीत उरतली, कंट्रोलान उरतली आनी तांकां जे कितें गजाली तांच्या तकलेन आसात त्यो साध्य जावपाक तांकां मदत जातली.